Hello, this is Adeline and you're watching Incoa News. The High Court has ordered a detailed probe into the deteriorating condition of Malay Lake following reports of fish deaths linked to low oxygen levels. Authorities, including departments and the Corporation of City of Panjim, have been directed to investigate possible sewage discharge and submit a report by Monday. तातूंत मेन म्हणजे हायकोर्टान खूब डिपार्टमेंटाक आनी थोड्या ऑथॉरिटीजांक पार्टी केल्या. मेन ताणें CCPक पार्टी केला, तांकां डायरेक्शन दिलां की मळा लेकान कितें सिवरेज डिस्चार्ज जाता त्या एरियांतल्यान हें फायंड आवट करून ताजेर इन्स्पेक्शन करून रिपोर्ट कोर्टान प्रोड्यूस करपाचें म्हणून एक ताणें आदेश दिला. दुसरें म्हणजे पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाकूय सांगला की ताणें जे सॅम्पलां घेतल्या ताजो संबंधीचे जे रिपोर्ट आसा ते कोर्टान प्रोड्यूस कर, ते मंडे जातले. सद्या मेरेन जे रिपोर्ट काडल्या सॅम्पलां घेतल्या त्या प्रमाणे अशें लक्षान आयलां की ऑक्सिजन लेवल जो आसा उदकांतलो हो खूब कमी जालो. म्हणजे सादारणसो 0.8 मिलीग्राम पर लिटर इतल्या लेवलाचेर पाविल्लो. नॉर्मली जे उदकाचें ऑक्सिजन लेवल आसता तें 3 मिलीग्राम पर लिटर आसपाक जाय. ताचे सकयल खूब गेल्लो, ताका लागून ऑक्सिजन लेवल कमी जाल्या कारणान हे नुस्त्यांची हानी जाली आसा. आतां ताजे उपरांत वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंटान तांचे जे स्लिवेज गेट आसा पळय ती ओपन केली आनी नवें उदक भितर आयल्या कारणान ऑक्सिजन लेवल 11 मिलीग्राम पर लिटराक पावलां. सो ते ऑक्सिजन लेवल परत नॉर्मला परस वयर आयलां. सो तें एक सॅटिस्फॅक्शनाची गोश्ट आसा. पण ताज्या बरोबरूय फुडलें स्टडी करपाची आसा की हें कारण कित्याक लागून अशी गोश्ट घडली. हें कारण अशें जावंक शकता की एक म्हणजे स्टॅग्नेशन उदकाक लागून, ताका लागून ऑक्सिजनाचें लेवल कमी जावंक शकता. दुसरी गोश्ट म्हणजे उदकाचें लेवल कमी जावंक शकता पोल्युशन जालें आनी कसलें पोल्युशन जालें जाल्यार, जावं सिवरेजचें कितें जर डिस्चार्ज जालें भितर. सो हाज्या विशयीचे रिपोर्ट आमी आतां वाट पळयता. सोमार मेरेन हो रिपोर्ट येतलो आनी तो रिपोर्ट आयल्या उपरांत आमी फुडें ताजेर कार्यवाही करतले आनी कोर्टाकूय तो रिपोर्ट आमी दाखयतले. आनी हाज्या फुडें अशी गोश्ट घडची ना म्हणून ताका लागून सगळे ऑथॉरिटीज आनी सगळे डिपार्टमेंट गव्हर्मेंटाचे आसा ते प्रयत्न करतले आनी ते प्रयत्न आमी इम्प्लिमेंटूय करतले. सो आतां सद्याच्या सिच्युएशनान कोर्टान केस मंडे दवरल्या.